एक दिनवासनीची मौन अवस्था तुझ्या जिवितान कितलो आनंद उत्पन्न करता. मुद्दम करून दिनवासनी दी. हांव ह्या स्तोत्राचेर आयर आसा. हांवें एक 20 पावटी म्हणटलें आसा आनी हांव दिसभर म्हणटली. ओ देवाक दिनवासनी दी, कित्याक तो बरो, कित्याक ताची काकूट सासनाच्या सासनाक. तुका देंवचाराक हारूंक जाय. सुरू करूंक जेसोफतान केलां तें, जेन्ना ताचे सगळे दुस्मान येताले ताचे विरुद्ध. देवान म्हणलें तुका घेरान झगडपाची गरज ना, तुजी सुवात घे, नीट उबो राव, तूं परत त्या दुस्मानाक पोवचो ना. ताची परिस्थिती तो सरपटून मागणें करूंक लागलो, पूण गायतल्यांक ताणें भायर गावूंक धाडलें आनी ताणें वाखाणण्यो केल्यो आनी ते फकत मुखार गेले म्हणून ओ देवाक दिनवासनी दी, कित्याक तो बरो, ताची काकूट सासनाच्या सासनाक. ओ देवाक दिनवासनी दी, कित्याक तो बरो, ताची काकूट सासनाच्या सासनाक. हे फकत इगोर्जीन आसतना करिनाका, गांवून एक मागणें कोतेलाच्या पाटापाट तुज्या घरान एक मागणें कर. ओ देवाक दिनवासनी दी, कित्याक तो बरो, ताची काकूट सासनाच्या सासनाक. राजा दाविदान म्हटलें, मोयद्या रात्री हांव उठोन तुका दिनवासतलो. हांव आयज सकाळीं आशिर्वादान उठली सुमार 3 वरांचेर. हांवें म्हटलें 2 या 3 वरांचेर हांव उठोन तुका दिनवासतली. परत हांव उठली 4:30 वरांचेर. हांवें म्हटलें 4:30 वरांचेर हांव तुका दिनवासतली. शेकी हांव सुमार 5:45 उठली. 5:45 दोनी हांव उठ्ठेली, कॉफी घेतली आनी तुका दिनवासतली. तुम्ही कितली जाणां खरेंच सोत मानता की तुजो आनंद वाडूं येता कांय वस्तू केल्यार? तुका जाय तो तुज्यान करूं येता. आतां हांव 1 मिनीट प्रेरणा वयर उलोवया. आतां प्रेरणा बद्दल उलयता सगळें शांत जाता. कित्याक वद्दो वेळ आमकांच खबर आसना आमी कितें कोत्तात ते कित्याक कोत्ता. आतां हांव तुमकां सांगतली आनी म्हाका जाय तुवें सजमोंक. हांव आयज म्हणटा तें तुका एकूय वस उगडास उरना. तर हाचो तरी उगडास तुवें दवरलेलो म्हाका जाय जेन्ना पासून तूं कितें कोत्ता. तुका मेळपाची प्रेरणा घेवन तुज्या जिवितान केदींच आनंद जावपाना, कारण देवान तुका ते परी रोचूंक ना. आमी खरीपणी दितात तसले रोचल्यात. आमचे ओत्मीकतायेन आमी दितात ते मनीस. कूड आसा ती घेता आनी हांव सोत मानता जर कामाक वेताय फकत पागार हाडूंक, म्हाका दिसना तुका ते नोकरेचो आनंद मेवतलो म्हूण. गोडीक तुमकां जायत्या जाणांक तुमची नोकरी आवडना, गोडीक तूं वेताय वायट प्रेरणा घेवन. जर तूं थंय आसा फकत तुका पागार आवडटा म्हूण, पूण तुका आनी कांयच आवडना जाल्यार अदीक बरी दुसरी नोकरी घेवन तुका आवडटा ते आनी मातशें उणें पागार गेल्यार, कित्याक तुजो आनंद पागारा परस तुका चड म्हत्वाचो. पूण जरी तुका शिर्वीस पासून आसा गोडीक परिस्थिती तुका आवडटा तसली आसची ना, तुज्यान तें कितें बरें जावंशें करूं येता. सो तूं 2 दिसा थंय वेशी मनांत एक येवजण घेवन हांव आयज हांगा वेता कोणाक पूण आशिर्वाद जावंक. हांव आयज हांगा वेता एक जाग्याक जीव दिवंक. म्हजे भितर संवसाराचो उजवाड आसा. हांव खंय पूण वचोन कालोक बंद कोत्तेली. म्हाका दिसना. ओ गोडीक म्हज्या जिविताचो संदेश जायत. हांव नकलो तुका कशें दिसता तें पाटी घाल. तूं भावना परस व्हरतें. तुज्या भावनाचो धोनी तूं. तांकां ताप्यान दवर, तांकां पळय, तुजेर तांकां रात चलूंक दिनाका. तुका कशें दिसता ताचेर जिये नाका, देवाच्या उतरार जिये. मातेव 6 पयले 7 श्लोक ते सगळे प्रेरणा बद्दल उलयतात. मनशाक दाखोवच्या मनान देवाच्या भक्तीच्यो करून मनशा हाजीर करिना जावंक चोत्राय दवरात. तर तूं बऱ्यो कन्यो कित्याक कोत्ताय? तूं त्यो कोत्ताय देवाक वाखाणणी दिवंक आनी फकत कोणाक बरें कर, वो तूं कोत्ताय तांणी चिंतूंक तूं बरो मनीस म्हूण. देखून तुमी भीक घालतात तेन्ना तुजे मुखार तुरतुरी वाजयनाका. दोंगी देवस्थानांनी रस्त्याचेर आपणाक मनशा मोदें मान मेलचे खातीर तशेंच कोत्तात. हांव तुमकां खरेंच सांगता, तांणी आपली मजुरी घेतली आनी आनंद न्हय. आदींच पुरायन. पूण तूं 2 दान दिताय तेन्ना तुजे दाव्या हाताक कळचें ना तुजो उजवा हात कोत्ता तें. तुजे 2 दान गुपीत जावंक जाय. जो गुपीत केला पळयता तो तुजो बापूय तुका मजुरी दितलो आनी आनंद दितलो. आनी तूं मागणें कोत्ताना दोंगा सारकी जावं नाकात. लोकांन आपणाक पळोवचे खातीर देवस्थानान आनी रस्त्याचेर उबे रावन आपली मागणी करची. तांकां मोठी खुशी. हांव तांकां खरेंच सांगता, तुमी आपली मजुरी घेतली, पूण तूं मागणें कोत्ताय तेन्ना तुज्या खासगी कुर्डांत भितर वच. दार धांपल्या उपरांत थंय गुप्तीन आसतना तुज्या बापाक मागणें कर आनी जो गुप्तीन केल्लें पळयता तो तुका इनाम दितलो. तूं कोत्ताय तें कित्याक कोत्ताय?
तू कोणा लागीं काजार जालें तांणी तुका खुशी करूंक? वय देखूनच वस्तू सारक्यो चलनात. तुझे सगळे पोत्ते पळयताय. तू कोणा कडेन काजार जालें आनी तुजी पुरी एकमत आसली बरें आतां तुवें म्हाका खुशाल करूंक जाय. तू तुज्याच आनंदाची जबाबदारी कित्याक घेना? तू कित्याक निर्णय घेना हांव हांगा आसा तुका खोशी करूंक, आनी जर तूं म्हाका खोशी करून हांव म्हाकाच खोशी करतली. तुज आनी आमी आमचें जिवीत सारतात उचाबोल जावन लोक आमचे पासत कितें करिना म्हूण. कशी ती आमकां हें दिना आनी आमकां तें दिना, आमकां शाबासकी दिनात आनी ती करिनात. वय म्हाका एक प्रकाशवणी जाली. म्हज्यान तें खूद म्हाकाच करूं येता. हांव वचून म्हाकाच कितें कोत्तली. आनी न्यू एक अपस्वार्थी आपले पोन चिंतपी पूण थांबवना जावंक दुसऱ्यांनी तुजो गरजो केल्यो आनी जिविताची पुरी मनाची स्थिती बदलूंक. हांव आयज तुमकां सजमूंक सोदतां की आमी सारकी वायट प्रेरणा घेवन जियेतात आनी आमची प्रेरणा घेवंक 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 आनीक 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 घेवंक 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 आनी आमी चिंतात हें सगळें मेलोन आमी खुशाल जातलीं म्हूण. पूण तशें जायना. कोणें पूण बिल्डिंगान पळयलां तशें जायना म्हूण. कोण पूण टीव्हीर पळयतात तांणी पळयलां तशें जायना म्हूण. तशें जायना. चडशा जाणां लागीं आतां ओदीक आसा जी तुमच्या पुऱ्या जिवितान चिंतूंक नासलें. पूण खुशालकाय खंय आसा? ओत जाणाय लोक आसा ती दुसऱ्या सुवाताच्या हातान येतली जॉयस मायराक वावर करूंक. बरें म्हणजे जॉयस येवन म्हजे लागीं 2 दिसा उलोवचें ना? हांव चिंतालें ती म्हजी शिक्षक जातली. हांव चिंतालीं आमच्यान सांगाता जेव येतालें. बरें तर तूं म्हाका काम करूंक येवंक ना? स्वर्गा राज्यान दिवंक तूं कितें व्हरोंक आयलां आनी तूं केदींच ते नोकरेन खोशी आसची ना. आमी केन्ना शिकतलीं की आमी देवा मुखार जिवंक जाय आनी कितें कोत्तात तें देवा पासत करूंक जाय आनी आमकां इनाम मेळोंक ताचेर विस्वास दवरूंक जाय. आनी जर आमी आयकल्यार आमच्यान आमकांच आयको येता. सो तूं तुकाच गुणगुट्टा तें आयकतात. लुवान म्हणटा, तारकार कोत्ता, वय म्हाका जाय, वय म्हाका जाय. हांव कोणा सांगाता आसली कांय वेळ पाटी आनी म्हाका वास आयली तो मनीस आपली वोदवीक सांगता तो आयकोन हांवें चिंतलें जर तूं त्या विशयां आनीक एक उतर म्हणची तर हांव तुज्या तोंडार एकूच दितली. हांव तें करून उपरांत 5 ताप कोत्तली पूण म्हज्यान आनीक तुजें आयकोन येजो. म्हाका आनी मागीर हांवें चिंतलें तूं जाणूय कितलें हांव त्याच विशीं आसलीं. म्हाका खात्री आसा लोक म्हजी आयकोन वाजोवन घेतालो. हे सोजमोनी मेळपाक कठीण. हांव तुका सांगता तुजे प्रेरणा तपासूंक. हांवें म्हाकाच म्हणोंक जाय हें हांव कित्याक कोत्तां. आनी म्हज्यान तुका सांगो येता लोकां फुडें उबी रावन बोटपण जोडपाची आशा खूब काल जालो हांवें सोडून दिली. हांव हें कोत्तां कित्याक हांव सोत मानता हें करूंक म्हाका आपयलां म्हूण. आनी म्हजो हेतू लोकांक आदार दिवंक ना तर हांव घारां म्हजे नातुरांक दलोवपाची. म्हाका जाय तुका आदार दिवंक. म्हाका जाय तुका आदार दिवंक. आनी तुका आदार दिवंक म्हाका खोशी भोगता. तुका आदार दिवंक म्हाका आनंद मेवता. तर जरी तूं म्हजो आदार मानो ना तर हांव तुका आदार दितली स्वताक खोशी करूंक. जर तूं एक काजारी जाल्यार आनी म्हाका दिसता हें ह्या वेळार जायत्यांक लागू जातलें. बरें तूं जाणोय तुजे लागीं काजार जालीं हांव खुशाल ना. बरें तर तूं कितें कोत्ताय त्या दुसऱ्या मनशाक खुशाल करूंक? म्हाकाय सरी गोटीन कांय एक मेलो ना. तूं तातूंत तूं कितें घालताय? आहा वय चलात. बरें म्हाका केन्ना हातून कितें पूण मेवतलें जेन्ना तूं तातूंत कितें घाल्यार. जसो तूं वोमताय तसो तूं लुवतलय. सुरू कर जेवंक दुसऱ्या लोकांक खुशी करूंक आनी हांव तुका खात्री दिता इतलो खुशाल जातलोय. आतां हांव तुका सांगता सगळ्याकूच घरा वचोन हें करूंक येता. तुमच्यान 2 एकल्यान घरार वचोन हें करूं येता. हांव तुमकां कशें तुजो आनंद वाडोवं येता ताची सुरवात दाखयता आनी तुज्यान तें आयजूच करूं येता. तुमची भुमिका वन
म्हजें प्रवचन बरें जाता देखून हांव म्हाकाच शाबासकी दिता. तुजें अंतस्करण साप दवर. मेलें अंतस्करण आसल्यार तूं खोशी जावपाक ना. पळोवया इतिहास 24:16. पावलोन म्हटलां, हांव सदांच बरी शीस सांबाळता, कुडीक त्रास दिवन, स्वयंबाचे खोशेक मारून, कुडीचे आवडीक आनी संवसारी आशेक सगळे तरेचे मोस्तू आसपाक म्हाका एक साप, हालो नासलेलें, गुन्या नासलेलें अंतस्करण, नासतना ओकमान देवाक आनी मनशाक. 2 रस्ते आसात तुज्या अंतस्करांक साप दवरूंक. सुरवातेक बऱ्यो वस्तू कर. सर तूं कुडीचे पाप आदारशी जाल्यार त्याच वेळार पाचताप कर. तुवें कोणाक दुखयल्यार वच आनी ताचे कडेन माफी माग. ताट आनी गरम तकलेचो जाय नाका. वच आनी थाऱ्यार घाल. म्हज्यान गुन्यांचें अंतस्करण दवरी नेजो. म्हाका रातचो न्हिदोन वचो नाका गुन्हेकारी अंतस्करण घेवन. देखूनच बायबल आमकां सांगता तुज्या रागाचे दीस पडोंक दिनाका. तूं फकत तुकाच निराशी कोत्तलो. तुज्या तोंडाचें कितें? तुजो आनंद वाडो येता बऱ्यो वस्तू म्हणून? तुका खरेंच जाय तुज्या तोंडा विशीं उलोवलेली? तूं आहा जाकोब म्हणटा त्याच तोंडांतल्यान भायर सरता आशिर्वाद आनी शिराप. आमी देवाक वाकाणटाव आनी मनशाक शिरापता जांकां रोचल्यान देवाच पुरी. हे एक सारकें करी नेजो तसलें उत्सांबोल वायट आनी खंयच्याच मनशान तें थोंड करी नेजो, पूण देवाच्यान आदार दिवं जाता. हे मुद्दम करून जावचें ना. तुवें कितें म्हणटाय तें चोत्रायेन म्हणूंक जाय. उलोवच्या आदीं तुवें चिंतपाची गरज. आनी जो लोक सुबेज उलयता हें आनीकय कठीण जाता. हांव उदारपणान कोणाक उलयता देखून म्हजें आहान म्हाकाच मेळ्ळ्यात. फाटल्या वर्साक हांव जायती जोगी जाल्यार कित्याक हांव कितें उलयता तातूंत खूब पिशापण आसा. हें म्हणपाची पासून गरज ना. तें फकत तुवें केन्ना तरी कोणा बरोबर रोजा सारल्या आनी ती आख्खो दीस उलयल्या आनी तूं घरा वयतस तुवें चिंतलायत आनी कितें म्हणटलां तें हांव नकलो. परे खात्री कर तूं एकलेंच ना जाची लोक खबर करता. वो लोक जो थांबोन आसतना उलयता आनी ती म्हणटात तातूंत बिलकूल अंतर ना. आनी हांव उलयना उनो नाका. देवाच्या मोगा पासो देवान आमकां तोंड दिला, पूण हें उगडास दवरुया. आमच्या तकलेंत 7 बुराक आसात. 2 कान, 2 तोले, 2 नाक, पूण 1 तोंड. सर आमी उलयतात तें आयकतात त्या परस सगलें जावंक जाय आसलें आमकां 1 कान 2 तोंडां आसपाचीं. चोरात हें बोलें आसलें. चोत्रायेन राव तूं आसची. परे हांवें तुज्या जिविताचो आनंद मेळोवंक खूब उलोवप केलें, पूण म्हज्यान वचोन गेली नेजो. कितलें म्हत्वाचें तें चोत्राय धरून बुद्धी उजार करूंक तूं उलयताय त्या उतरांनी. ती एक मुखेली चावी तुका जिविताचो आनंद मेळो. तर आयज जिंजर म्हाका सांगात दिता आनी थोडे प्रश्न आसात जे हे विशय वयर आमच्या प्रेक्षकांनी धाडून दिल्यात. आमकां थोडे बरे प्रश्न आयल्यात कित्याक जेन्ना आमी जिविताच्या आनंद घेवपा विशीं उलयतात आमकां तावें जाता की न्हयच म्हूण एक बरी इकमत न्हय फकत उतरां जी तुज्यान उजार करूं येता त्यो आमकां सगलें दिता आमच्या जिविताचो आनंद घेवंक. आनी ताका जाय आमच्या जिविताचो आनंद सारकें ताका जाय. म्हणटच हें आयकोंक बरें दिसता. कांय लोक चिंतात ते दुसऱ्या लोकांक पूण म्हाका न्हय. आनी हे प्रश्न आमकां असलें जायतेंच दाखल कोत्तात. तो आसा प्रश्न एलिझाबेथाचो आनी तें म्हणटा तुज्यान तुज्या जिविताचो आनंद कसो घेवं येता जेन्ना इतलोसो लोक जेजूक वळखना आनी फेरनांत वेतात. इगोर्ज वचकोता आनी समजिकायची दिसता आनी आमच्या राष्ट्रांत कितले प्रश्न आसात. म्हणटच हांव खुशाल जावप म्हणजे म्हाका दिसाचें कांय पडोंक ना अशें दिसता. हें कशें सुटावे करूंक? बरें हांव खरेंच चोत मानता हाचो जबाब की म्हत्वाचें म्हूण तुवें जाता ते भाशेन खुशाल जावपाचें हाची सुजमणी न्हय तुका पडलेलें ना म्हूण. तूं जाणय आमी आमची काळजी दाखयता आमी मागणें कोत्ताना आमी काळजान थान लोकांक पासत मागता. इवांजेलाचो प्रवचन जायना त्या सुवातांचेर तो जावंक लोकांची काळजां मोवाल जावंक तांचे कान उकडे करूंक तांचे दोळे उकडे करूंक पूण तांचे परिस्थिती विशीं दुखी जावंक आमकां असल्या स्थानार दवरता की तांकां नाका जातलें आमचे कडेन कितें आसा तें. तूं सारकी उलयली. कोणाक क्रिस्त जाय जातलो
सो ज्या लोकां लागीं तो आसा तींच दुखी दिसत तर. आनी हांव खरेपणी सोत मानता हो जावन आसा व्हडलो प्रश्न. म्हणजे क्रिस्तांवाकीन इतलो आनी कोणूच खोशी जायनाचो. म्हाका शांती आसा, म्हाका आनंद आसा, म्हाका हे सगळे भिरांत आनी उचंबा लायना आनी आज सुरक्षीतपण ना. हांव खरेंच चिंता की एक व्हड वस्त जी गोश्ट चुकयता ती आमी जिवी उदाहरण जावंक गरज म्हूण देवाच्या उतराचे जायतेच फावटी आमी सगल्यांक शेरमाव सांगतात आनी आमी तांकां कांयच दाखयना. आनी सदांच म्हणटा खरोच आमी भुरगीं इस्कॉलान खेळटा तो ल्हान खेळ खेळोंक दाखय आनी सांग. न्हय सांग आनी कांय दाखय नाका. सारकें सारकें बरें आसा. हें आसा मॅनी न्यू जर्सींतल्यान. ते म्हणटा म्हज्यान कशें शिको येता दिसभर बरी चिंतना चिंतूंक. हांव बायबल शिकता आनी हांव दर सकाळीं तुका पळयता पूण म्हजी कशी रोखडीच दीस सोंपता म्हटल्यार खबर जाता परिस्थिती प्रमाणे तो आनंद म्हज्यान सगळो वेळ म्हजे लागीं कसो दवरूं येता. बरें म्हाका दिसता तुवें पयलें सोजमोंक जाय की तुजे भोंवतणी जाता तितल्याचेर तुजो ताबो दवरूंक जायना आनी तोच करूंक तें करच्याक बेउपयोगाचें. म्हाका शेकी हांवें जाल्यार संवसार बदलचो ना म्हूण तर म्हाका दिसता हांवेंच बदलल्यार बरें. हांवें बदलूंक गरज म्हणटोच हांव शिकली थोडें करून पूण म्हाका वर्सां लागलीं. म्हाका कोणूच सांगूंक नासलो त्यो वस्तू ज्यो हांव तुका सांगता. म्हणटोच आमच्या प्रेक्षकान ते वेगळी जावं येता पूण म्हज्यान लोकांक म्हाका ती जाल्ली जाय तशी करूंक जायना. म्हज्यान लोकांक बरी पसंती करूंक जायना. शेरकार करता तितल्याचेरूय म्हजो ताबो ना. म्हज्यान संवसारान क्रिमीचेर ताबो दवरूंक जायना. तूं जाणय तसल्यो वस्तू पासून म्हज्यान मागणें करूं येता पूण हांव आतां आदल्या परस जाणवायन आसा की ते प्रश्न आमच्या समाजान आसात ते भायर उडोवंक कायदो घालून कांय जायना. तूं जाणय खरेपणी आमी देवाक मागणें करूंक जाय उपाय घेवन आनी लोकांक परत क्रिस्तासोवें वळूंक व्हड जोम्यांनी. म्हणटोच हांव खरें चिंता ही चड म्हत्वाची लोकांनी हें सजमून घेवंक आनी येता ते परी पसंती करूंक त्यो वस्तू शेकी येतोच थोड्यो व्हड्यो थोड्यो ल्हान. आमचो प्रतिबाल कितें जातलो आमी क्रिस्ता सवय तो आनंद धरूंक पावते न्ही. बरें हांव एकूच उतरां सोत मानता. तूं जाणा म्हजो घोव एक उतराचो मनीस आनी हांव एका उतराची नासली. हांव परिस्थिती प्रमाणे वयर सकयल जाताली आनी तूं जाणय हांव बरो करून तूं जाणय म्हजी येवजण करी पूण जेन्ना म्हाका जाय ते बरी वस्तू जायना तर हांव उचांबल जाताली आनी पळोवन देवाचें थीरपण जशें वर्सां पासां जालीं हांव ताका वाखाणूंक लागली आनी तो म्हाका एक उदाहरण जालो की म्हज्यानूय ते भाशेन जावं येता म्हणटोच म्हाका दिसता आमचे लागीं जाता आमी मीठ आनी उजवाड म्हणटात आनी हांव सोत मानता आमच्यान अणभवार्थ्यांक ताण येवंक जाता तसल्या दादोसपणाच्या थीरपणाच्या जिविताक आनी जेरूल परत एक पुरो भाग आसा भावनाचो. आमच्या भावनाक आमचे ताबो दिवंक जायना. आमी दिसता तसो चलोन येजो पूण तो एक दुसरोच विशय. आमकां गोडेक वेल ना तो घेवंक. आमी ते फुडले पावटी करचें बरें तर. पळय लिना सिडनीथान जाणो जावंक सोदता जेजून म्हटला की त्याचीच आशा दवरिनाका आनी तूं सदांच उसको करिना जावंक प्रवचन दिताय तर आमच्यान हें कशें करूं येता. तर एक बुटांव आसलो म्हज्यान दामू येतालो तें म्हणटा हो हुस्को बंद जावपाचो पूण चडशे दीस हांव एक निराशी क्रिस्तांव पूण म्हाका खरेंच म्हज्या जिविताचो आनंद जाय. पळय त्या विशीं हांव जायती चिंता कित्याक हांव जाणो बेश्टोच कोणाक हुस्कें नाका म्हटल्यार जायना तर कितें करूंक जाय त्या मुद्द्यार पावोंक तुका हुस्को करिना जावंक. हांव खरेंच सोत मानता की आमकां फावो तो अनुभव आसोंक जाय दास्ती विशीं शेकी त्या मुद्द्यार पावोंक जंय आमी कबूल जातात. हें म्हाका मातूय बरें करिना. म्हजे ताकतीची बेकार बेउपयोगी चाल जे कांयच बदलिना. बायबल हेवूय म्हणटा दास्ती तुज्या व्हडपणाक एकूच वाडोयना म्हणटोच ती कांयच बरें करिना. तें अशें कित्याक ताचे सवय बेकार जावप आनी म्हाका दिसता केन्नाय आमकां देवा सवय फावो तितलो अनुभव आसोंक जाय. हाका कांय वर्सां लागतात. देवाचें विस्वासपण तुका गमता ताची थंय अनुभव आसल्यार भायर सरोन आनी देवाचेर विस्वास दवरून आनी पळोवंक ताणें तुज्या जिवितान वावुरलेलो. हांवूय आवंडेता बुटांव जो म्हज्यान दामू येतालो लोकां पासत वा म्हज्याच पासत दामू येतालो साबार वर्सां आदीं पूण हांव खरेंच सोत मानता आमी आमकां स्वताक थीर दवरूंक म्हणूंक जाय. तूं जाणय हें तें हांव फकत देवाक आदार दिवंक सोदतां वो देवाचो वावर करूंक आनी तातूंत कांयच आदार मेवना. जर कितें मेवत तो तुजो जबाबाची तालनी कित्याक देवाक जाय आमी विस्वास दवरलेलो. तो दास्ती काडप म्हणजे फुडाराक पळोवंक आनी वायटाची अपेक्षा करप वो तो पळोवंक सोदताय तोच वीत कोत्ताय तुजे स्वताचे प्रश्न सुटावे करूंक तोच वीत करूंक नियाल सोडून काडूंक वो तोच वीत करूंक कितें थाऱ्यार घालूंक जे फकत देवाच्यान करूं येता. तर ह्यो सगळ्यो वस्तू सारक्योच आमच्या हाता भायर आसात आनी त्यो देवाच्या ताब्यांत आसात. म्हणटो जाणू की विस्वास दवरप
हांवें निकाल घडून हाडपाचें उणें करप जे वेळार आमकां प्रश्न येता आमी फकत म्हणूंक जाय देवा जर तुका जाय हांवें कितें केलें हांव तुका विचारता म्हाका दाखोवंक हांवें कितें करूंक तें बायबल फिल्पकारांक 4:6 म्हणटा कित्याकूच अपेक्षा दवरी नाका पूण सगळ्या वस्तूंनी मागण्यान आनी दिनवासनेचे उल्यान तुजे विनंती देवाक कळोवन दी बरें तर हो फुडलो प्रश्न म्हाका आवडटा कित्याक हो सादारणसो दिसता न्ही तरी वस्तू जाची तूं खबर करी आयज तुजे शिकोवणेंत सारक्यो वस्तू उलोवंक तोंड सांबाळूंक एक दिनवासनीची मन अवस्था आसूंक ह्या प्रश्नान मिसोलो आसात पूण तुवें म्हटलां हे एलोनॉय शिकागोतान आयला म्हज्या घोवा सांगता म्हजी सरीगत अदीक आनंदीत कशी करूं येता म्हज्या भुरग्या सवय म्हजी सरीगत आसा तशी आतां जे रूल आमकां खबर ना ते सरीगतीन कितें घडलां तें पूण ताका ताचो आनंद घेवंक जाय म्हणटच बरें म्हाका दिसता तूं सोंपो जाबाब जालो पूण सारको जाबाबानूच आमच्यान ह्या संवसारांत कोणायचो पूण आनंद घेवंक जाता कित्याक सारको नीट लोक कोणूच ना आमी पळोवन बरें तें सोडूंक जाय बरें तें गूण आनी ताचेर आमी मन दवरूंक जाय आमी ज्या कित्याचेरूच मन लायतात ती वस्त महान जाता तर जर हांवें सगळ्या भितर ल्हान वायट आसा ताचेर मन लायत तर आनी जेरूल आमी काजार जाल्यार ताचे भितर असल्यो वस्तू आमकां खूब मेवतात कित्याक आमी सगळो वेळ ताच्या सांगाताक आसात दुसऱ्या मनोदीक आमी तांकां बरे वायट आनी विरूप नदरेन पळयतात देखून असल्यो मनशा भितर ह्यो वस्तू अदीक मेवतात तुजा न्हय म्हाका हें थावें जालां आनी तुज्यान हें काजारान करूंक जायना पूण तूं बरोन सुट्टा तें सारी न्हय तर हो आतां म्हजो अनुभव एक चड अदीक शिमेर नासलेलो वेल कोणाय सांगाताक जांचे सोयरी गतीन तूं आसा आनी शेकी तांच्या वांगडा खूब वेळ आसून तुका राग हाडटा तसलें कितें पूण तुका मेवतलें म्हणटच ते राग हाडटात ताच्या वांगडा तूं चड लावल्यार तुजें कितें बरें आसा तें तांकां मेवतलें देखून चड बरो वेल लोकां सांगाता सारल्यार बरो गुन्याचो वेल पूण तूं चडशी करशी जाल्यार तूं त्रासान पडटलो आनी काशंक तांकां थंय दवर आनी तूं जाणो हें सगळें हांवें म्हज्या घोवा वांगडा भोगलें तूं जाणो ताचें हें वायट आसलें तें वायट आसलें हें वायट आसलें पूण आतां म्हाका थावें जालां की देवा भितर कितें वायट आसलां ताचें हांव चिंती पोरयान ना आनी एक वस्त जातून म्हाका आदार मेळलो की म्हाका गमलें की हांवेंय सारकी न्हय तूं जाणोय कांय वस्तू म्हजे थंय आसा ज्यो सारको ना आनी म्हाका जाय देवान म्हजे थंय आनंद घेवंक तर आमी तोच करतना आमचोच आनंद भोगूंक आमी दुसऱ्या लोकांचो आनंद आनिकूय भोगूंक पावतले वय तूं ताचे विशीं म्हणटाय त्यो वस्तू तुमचे सोयरी गोटीची खबर सांगताय तशी तुज्या इश्टा मुखार तुज्या घोवाची खबर सांगून हें सगळें तांतूनच येता न्हय आनी म्हाका दिसता जायत्याच बायलांनी हें लिसांव शिकोवंक जाय की तुजा न्हय जितलें अदीक तूं कोणाच्या गुन्यांवा वयर उलयताय पयले सुवातेर तूं वडवीक दाखयताय तुजा न्हय बायबल म्हणटा केन्नाच त्याच वडविकाचें चिंती नाका तुवें चिंतूंक जाय तें आवगलें पूण तुज्या बोल्या विशीं खालती मन अवस्था दवर सोजमनी घेवन की देणें तुजे कडेन आसा देवान तुका दिल्या तर म्हाका आनी कोणाक परी तें देणें ना जाल्यार वो तांकां म्हजे कडेन आसा ती देणी ना जाल्यार म्हज्यान तांची रोकडीच नीट करून चिंतू येता वय तुवें म्हजे भशेन जावंक जाय पूण खरेपणी बरी वस्त करूंक म्हणजे देवाक तुजो फोडो करूं दी लोकांक आसा त्या बऱ्या देणाची मोल कर जाणा जा की ती बदलूंक जायना फकत देवाच्यान बदलूंक जाता एकदम मागणें कर एकदम शेर जाता तुजो न्हय एक वस्त म्हाका जिविताचो आनंद घेताना बरी लागता ती आमी कितलेच रुती पासार जातात आनी सदांच कितें पूण आसा जें आमच्यान कुशीन काडून देवान म्हाका दिलां ताची गोडसाण चाकूं येता म्हाका उगडास आसा जेन्ना भुरगीं ल्हान आसलीं आनी तो काळ म्हाका इतलो आनंदीत जालो जशी ती वाडटात आनी बदलतात आनी मागीर ती जाणटी जायत वेताना तुज्यान काल ताचे बरोबर सारो येतालो दुसरेच भाशेन आनी वेगळ्यो रुती वावरेंत आनी मिनिस्ट्रीन आनी जिवीत आनी इगोर्जेन आनी तुजो न्हय आतां त्या मुद्द्यार पावल्यान जुंय म्हजो घोव आनी हांव दोगांय जायतो तें आनीकूय रेकामो घोंटेर आनी तेवूय उमेदीची रुती म्हणटच तूं त्या वस्तू पळयतोस तेन्ना म्हाका दिसता त्यो खरेंच तुका आशिर्वाद प्रकाशणी दिता आनी ती बदलता तुज्या जिविताचो आनंद घेताय ते परी जेसून खरेंच म्हटलां चोर येता फकत मारूंक चोरूंक आनी निसंटोन करूंक पूण हांव आयला तुका जिवीत आनी ताचो आनंद दिवच्याक आनी तो भरपूर पूर्णतायेन भरोन वतसर तेन्ना म्हाका थावें जालां कित्याक क्रिस्त म्हजे पासून मेलो तो म्हाका जिवीत हाचो आनंद दिवंक आनी म्हाका दिसता खरेंच दूख भोगता जेन्ना लोक आपल्या जिविताचो आनंद घेनात आनी हांव जाणो की हांव चड दुख्खी आसपाची जर म्हजी भुरगीं आपल्या जिविताचो आनंद घेनात तर म्हाका आवडटा पळोवंक ती खुशाल आसली आनी तेच परी म्हाका दिसता देव दुखी जाता जर आमी आनंद घेनात आनी हांवें खरेंच अभ्यास करचो पडलो आनी सुरू करूंक सोदूंक बरें म्हजो आनंद चोरता त्यो वस्तू खंयच्यो आनी म्हाका कांय अजापाच्यो वस्तू मेळ्ळो फकत घुसपा गोंडोलान पडप
तुजो आनंद चोरूं येता आनी आमी खरेंच खूब वावरचें पडलें आनी अभ्यास आनी शिकोवंक वचचें पडलें वस्तूचो सादारण फुडो करूंक कित्याक हांवूच घुसपा गोंडोलांची मनीस आसली म्हणटा म्हज्यान एक सादारण बार्बेक्यू सुरू केलें तें घुसपा गोंडोलांक घालूंक जाता म्हज्यान कांय लोकांक आमंत्रण दिवं येता हॉट डॉग आनी पोक आनी अस्सनां खावंक आनी वेळ लाय नासतना स्टेक आनी व्हडली पार्टी जाली आनी 30 लोकांचे सुवातेर आनी म्हणटच आमी फकत एकला मनशांक म्हणूंक जाय देवाक दाखय म्हाका कित्याक आनंद बोरीक नाय तें आनी सुरू कर म्हणूंक वय तुजो गुन्यांव म्हज्यान फावो कितें करूंक जाय आनी म्हाका सारकी परिस्थिती मेळचें ना गरज हांवें करूंक म्हज्या जिविताचो आनंद घेवंक बरी बुद्धी देव बरें करूं बरें तर वय 2 दिसाचो जिविताचो आनंद घेवंक एक चड म्हत्वाची वस्त आमी करूंक जाय पूण तुमी जायतींच जाणां हांव आसल्याच ते जाग्यार घोडयेक आसत गरज तुवें अभ्यास करूंक आनी तूं नकलो तुज्या जिविताचो कसो आनंद घेवंक वो तूं तुजे परिस्थितीक वा दुसऱ्या लोकांच्या गुन्यांव आनी फकत चडूच उचांबल जाता आनी तोरी कांयच बरें जावंक ना जॉयस मेयर मिनिस्ट्रीजान तुमकां कितली म्हत्वाची ही तुमकां खबर आसची ना आमी तुमचे आभारी आनी आमचे इश्ट आनी वांगड्याक आमी देव बरें करून म्हणटाव ह्या वर्ल्ड वायड मिनिस्ट्रीजांक आदार दिलो म्हूण सांगाताक आमी बुकेलांक जेवण दिताव गरिबांक न्हेसोन दिताव आनी वेगवेगळ्या देशांत इव्हँजल परगट्टाव आमकां मेळात वो भेट दियात jmmindia.org आयजूच तुमच्या मागण्यांची विनंती घेवन आनी म्हायती घ्या आमच्या उपायां विशीं पळय जॉयस आयजचे कॉन्फरन्स शेड्यूल आनी आमकां सांगात दियात वांगडी जावन जेजू क्रिस्ताचो मोग संवसारान परगट करूंक